नमस्कार. इलेक्शनाक 6 महिने आसा आणि 70चे राजकारण परत पेटोवन उठला. 70चे राजकारण पेटोवन उठपाचें कारण म्हणजे 70चो युवा. आयज 70रीन एकूय जॉब ना. आयज 70चे भुरगे जॉबाक रावल्या. फाटली 4.5 वर्सां जाली ह्या 70चे जोडपे भुरग्यां वांगडा फटिंगपणां करीत आसा. भुरग्यांक खोटी स्वप्नां दाखयता, भुरग्यांक फटींग आश्वासनां दाखयता की आमी योग्य वेळार जॉब दितली. योग्य वेळ केन्ना येतली आमी नकळो, पूण आमच्या भुरग्यांचें आयुश्य मात वयता. फाटली 4.5 वर्सां जाली एक जॉब ना जाल्यार आतां इलेक्शनाक 6 महिने उरल्या तेन्ना तुमी जॉब हाडटले तरी खंयच्यान आनी जॉब दितले तरी खंयचो. आयज तो भुरग्यांक सांगता की आपूण मुख्यमंत्री जातलो. अरे तूं मुख्यमंत्री जातलो कसो आनी जावपाचो आसलो जाल्यार केन्ना जावन वता आसलो तूं. आतां 6 महिने इलेक्शनाक उरले आनी तुका मुख्यमंत्री करतले. बरें, जॉब दिवपाक तुका मुख्यमंत्रीच कित्याक जावपाक जाय आनी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जॉब जायना. अरे जायना जाल्यार सरळ सांग मरे की आपल्या कडेन शक्य ना म्हणून. तो फटिंगपणाची आश्वासनां दिता आनी ती जेन्ना भुरगे तिच्या कडेन वयता ती सांगता की आपलो घो दितलो. अरे तुजो घो दितलो जाल्यार तूं कित्याक रावल्या थंय? तुज्यान जायना कामां करपाक जाल्यार सोड न्ही तें पद. आणि वो तिचो घो भुरग्यांक सांगता की तुम्ही आपल्या फाटसून रावा, आपणाक ताकद दिया, आपल्याक मतां मारा, आपणाक हे तूं सगळ्या तुका जाय ते सगळ्या तेंच्या कडसून घेता तूं. तेंच्यांनी तुज्या फाटसून आपलें आयुश्य घालयलें. भुरग्यांनी आपली जुती झरयली तुज्या फाटसून, पूण तुवें तेंकां प्रॉमिस केल्लें एक आश्वासन तुज्यान कंप्लीट करपाक जावंक ना. आनी केन्ना करपाक रावला? हांव भुरग्यां कडेन विनंती करता, तुम्ही तेका तुमचें आयुश्य दिलें पूण हो तुमच्या कडेन फटिंगपणां करीत आसा अजून आनी फुडेंय करतलो. आता तुम्ही इतले रावल्यात त्याच्या फाटसून जाल्यार आनी 6 महिने रावन पळया. ह्या 6 महिन्यान तो जॉब दिवपाक पावलो जाल्यार बरें आसा. जर पावूंक ना जाल्यार परत तेका 5 वर्सां दिवन तुमच्या आयुश्या वांगडा खेळपाक लावनाकात. हीच संदी आसा 70रीत नवें नेतृत्व हाडपाची. हीच संदी आसा 70री सुवर्ण करपाची. 70रीच्या भुरग्यां कडेन म्हाजी नम्र विनंती आसा, तुमचें आयुश्य अशेंच कोणाच्या हातीन दिवं नाकात. मागीर हे अशेंच खेळटले तुमच्या आयुश्या वांगडा. तुम्ही कितलीशीं वर्सां दिली तेका पूण तो खंय ना खंय फेल जाल्लो आसा. तुमकां फक्त फटिंगपणाच्या आश्वासनांनी तुमचो वापर करून घेता. आयज तेणे भर 70रीन दोगांयनी भर 70रीन आयज एजंट सोडलेले आसात. तांकां 10,000 पगार दिल्लो आसा. तेंचें एकूच काम की भर 70रीन एक मॅसेज एक्टीव दवरप की हे जोडपे योग्य वेळार जॉब दितले. जॉब दिवपाचो असलो तो केन्नाच जॉब दितलो असलो, पूण तेच्या कडेन तें शक्य जायना. आनी तो तुमचो विचार करिना. तो सरकारान रावन सरकारा कडेन झगडटा एकाच विशयाचेर की आपल्याक मुख्यमंत्री करा. हांव म्हणटा हो खरो आसलेलो जाल्यार सरकारा कडेन हेणें झगडोंक जाय आसली की आमच्या 70रीच्या भुरग्यांक जॉब दी म्हणून. आनी जर ते सरकार तेचे आयकना जाल्यार तेणें सरकारांतल्यान रावंक जायना आसलो. तेणें बीजेपी सोडूंक जाय आसली, पूण ते तो करिना. कारण तेका त्या TCPचो जो पयसो येता तो मेजपाक जाय. हांव ह्या गोबायलांक सांगता, भुरग्यांच्या आयुश्या वांगडा खेळपाचें बंद करा, नाल्यार येता त्या इलेक्शनाक हेच भुरगे तुमकां घरा धांवडटले. देव बरें करूं.